बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. पोमगच्या इष्टानो तुमकां समेस्तां बाळोक जेजूचे नावे आमी कर्मेलीत याजक ह्या दिसाचे प्रणाम पठयता आनी कार्मेल प्रेरण ह्या कार्या मुखांतर देवाच्या उतराचेर नियाळ करूंक स्वागत म्हणटा. करिस्माच्या 5व्या हप्त्याचो शुक्रार सांजुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्ता. अध्याय 10 वळी 30 आणि 2 पर्यंत. तवळ जुदेवांनी जेजूक फातरावंक म्हूण परत्यान फातोर विंचले. देखून जेजू म्हणालो, बापाचे पदवेन जायतीं वर्ती कामां हांवें तुमचे मुखार करून दाखयल्यान. हांचे भितरल्या खंयच्या कामां पासो तुमी म्हाका फातरावंक सोदतात? जुदेवांनी ताका जाप दिली, बऱ्या कामा खातीर आमी तुका फातरायना, पूण तूं करताय ते देवनिंदे पासत. तूं एक मनीस, तरी तुकाच देव करताय. जेजून जाप दिली, तुमी देव म्हूण हांव सांगता ही उतरां तुमच्या नियमशास्त्रांत बरयलेलीं आसात की ना? जर देवाचे उतर प्राप्त जाल्ल्यांक देव म्हणून आपयल्यांत आनी पवित्र पुस्तकाचें उतर केदींच बोंगोंक नजो, तर म्हाका बापानच धाडला आसता. हांव देवाचो पूत म्हूण देखून हाणें देवनिंदा केली, पूण तुमी कशें म्हणचें? हांव म्हज्या बापाचीं कामां करिना जाल्यार तुमी म्हाका सतमानी नाकात, पूण ती हांव करता वय जाल्यार म्हाका तुमी सतमानिनात जाल्यार हांव करता तें पूण सतमाना. तवळ बाप म्हजे थंय तशें हांव बापा थंय आसा म्हूण तुमी मानून घेतल्यात, आनी हें तुमच्या मनान चड आनी चड रिगतलें. तितल्यार जुदेव ताका परत्यान धरूंक सोदी लागले, पूण जेजू तांच्या हातांतलो सुकोवन गेलो. तो परत्यान योर्दान उतर नुजुवांव आदीं स्नान दिवन आसलेले ते सुवातेक पावलो आनी थंय रावलो. जायतो लोक ताचे सरशी आयलो. ते म्हणटाले, जुवांवन कसलेंच असर हें केलें ना, पूण ह्या मनशा विशयींत जुवांवन सांगलें सकट सत जालें. अशें थंय साबार जण ताका सतमानूंक पावले. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. भावनो आनी भयणीनो, जुदेव आनी जेजू मदलो कच्चाट सडते आसा. आनी हो जुवांवचो वांजेल आमकां बागेवंत हप्त्याक आनी त्या हप्त्यांत आमी संभ्रमची ती बोवा पुरबायची घडयता आमकां नियाळोवंक तयार करते आसा दिसान दीस. एका फाटल्यान एक म्हणले बरी वाचप त्या धार्मीक मुखेल्या आनी जेजू मदें जाल्लो तो कच्चाट, तें संभाशण, तो गालाटो आमचे मुखार भोव सोबीत रितीन पिंत्रायतात. भोव सोबीत रितीन. आतां आज कितें जालें? जुदेवांनी जेजूक फातरावंक फातोर विंचले. जेजू म्हणटा, हांवें तुमचे मुखार इतलीं बरीं कामां केल्यान न्ही, तुमी ह्या खंयच्या कामा खातीर म्हाका फातरावंक सोदतात? ते म्हणटात, ना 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 ना, तुवें केल्ल्या बऱ्या कामा खातीर आमी फातरायना. म्हणजे जेजून केल्लीं बरीं कामां ते स्विकार करतात, ते मानतात. जेजून केल्ल्या बऱ्या कामां विशयीं तांकां कंप्लेंट ना, तर खंयच्या पासत तुमी म्हाका फातरायतात? आमी तुका फातरायता तुवें केल्ल्या बऱ्या कामा खातीर न्हय,
बगार तुवें केल्ल्या देवनिंदा खातीर. तूं देवनिंदा उलयताय. कसली देवनिंदा? तूं एकलो मनीस सायबा, तूं एकलो मनीस, रक्तमांसाचो मनीस, आनी तूं कितें म्हणटाय? देवाचो पूत म्हणटाय. तुमचो देव म्हणटाय. सन ऑफ गॉड. आनी आतां पयलें तुवें म्हणलें देवाचो पूत म्हणलें, आनी आतां कितें म्हणटाय तूं? तुकाच देव करताय. यू आर इक्वल विथ गॉड. हें कशें? तूं एकलो मनीस, तुवें कशें देव जावचें? तुका आनी मुखार उलोवंक सोडल्यार जावचें ना. तुका येदोळ सोडलेलें चड जालें, आनी मुखार तुका अशेंच सोडल्यार तुका जावचें ना. तुका एक फुल स्टॉप हाडचें बरें. पुरो. तुजें चड जालें. भावन आनी भयणीनो, चिंत्या आमी जेजूच्या जाग्यार आसल्यां वा आमी बरें केल्ल्या खातीर वा प्रामाणीक जिणी जियेल्ल्या खातीर वा आमचो कांयच अपराध नासतना आमकां अपराधी केल्ल्या वेळार आमी कशें रेस्पॉन्ड करते आसल्या. जेजू म्हणटा पळया, हांवें बापाचे पदवेन जायतीं कामां तुमचे मुखार करून दाखयल्यांत. तर जेजून केल्लीं बरीं कामां, ताणें केल्लीं आजापां, ताणें दिल्ली शिकोवणूक न्हय ताच्या महिमे खातीर, न्हय लोकांक ताचे थंय वडच्याक, बगार बापाचे पदवेन आनी बापाचे महिमे खातीर. देवाचो मोगो ताणें केल्ल्या कामाद्वारे, असर्यांद्वारे, दिल्ले शिकोवणेद्वारे लोकांक समजोजे, लोकांक पळयजे, आनी त्या मोगा सरशी ताणें येजे म्हणसो तसो एकच उद्देश सोडल्यार लोकांक आपणा थंय वडिजे. आपणाचें एटेन्शन लोकांक पळयजे अशें न्हय. बापाक महिमा दिवचें एकच एक काम सोडुल्लें जाल्यार ताचे कडेन दुसरो कांयच हिडन अजेंडा नातलो. तो आपणाची दाळ शिजोवंक आयिल्लो न्हय. तर मुखार भावन आनी भयणीनो, असलो एक विरोध, असलें एक ऑपोजिशन जेजूक आसलें जाल्यार फातरांक तांणी फातोर विंचले जाल्यार न्हय एक पोटी दोन पोटी, जेजू शांत रावलो कशें? आयच्या पयल्या वाचपांत आमी पळयता जेरेमाया प्रावादेवशेन, आनी जेरेमाया प्रावादी देवाचें उतर इस्रायल परजेक परगट करता. आनी तुमी तुमची पातकी जिणी साणिनात जाल्यार तुमचो सत्यानाश जातलो म्हणची कठीण उतरां तो त्या लोकांक सांगता. आनी तेन्ना ते कितें करतात? पुसपुसतात आनी जेरेमायाक ना लागाड काडूंक ते प्लॅन करतात. पूण तेन्ना जेरेमाया म्हणटा, देवा तूं एक बळवंत वीरा सारको, तूं एक बळवंत हिरो, आनी तूं म्हजे सुवें आसाय. देखून म्हजे दुस्मान आदलून पडटले आनी म्हजेर ते जैत व्हरचे नात, ते सुफळ जावचे नात. मुखार भावन आनी भयणीनो, जेजूक बापाचेर असलो विश्वास आसलो आनी बापा संगी तो सदांच साळावळेन आसलो, आनी असल्या एका धैर्यान तो जियेतलो जाल्ल्यान तो खंयच्याच बेस्टावनेक तो हाल्लो ना. फातोर न्हय ताका शूट केल्लें जाल्यार तो धांवतो ना थंय धांव. कित्याक आपूण कितें करता ताचे विशयेन ताका स्पश्टता आसली, आनी आपूण न्हय आपणा खातीर करता, बगार बापा खातीर करता. आनी तो बाप म्हाका राखतलो, तो एक वीरा सारको,
तो म्हजे सुवें आसा म्हणचे सत ताका कळीत आसलें. भुईमुगाळ भोवन आनी भयणीनो, आज आमी जे कितें करता जावं पुरो आमी वैयक्तीक रितीन वा एक वाडो जावन, एक कुटाम जावन, एक धार्मीक मेळ जावन, वा एक इगर्ज माता जावन, जावं पुरो आमी सेवेचें काम करता वा समाजेंत बरें करता वा हेर कितेंय बरेंपण करता जाल्यार तें देवाच्या मोगातावन प्रेरीत जायचें सोड न्हू, न्हय संवसारी नांवा खातीर, न्हय संवसारी स्थानमाना खातीर. आनी अशेल्या स्पिरितान आमी बरोवंक जायचे जाल्यार, जेजू थंय आसलो स्पिरीत, निस्वार्थी स्पिरीत आमचे थंय आसा करूंक जायचे जाल्यार आमी देवा थंय आमचो संबंध रुता करूंक आसा. जेजू सदांच ह्या दिसांनी आपणा लागीं आनी देवा लागीं असो संबंध आमकां सांगते आसा. आनी त्या संबंधाच्या बळान मात्र जेजू असले एक विरोधपण फूड करूंक शकता सोड न्हू, ना तर ताच्यान जाते नासलें. तर मुखार भोवन आनी भयणीनो, जेजू थंय बापा थंय आमचो संबंध आमी गूंड करया, त्या संबंधांत आमी बळवून जावया. आनी तेन्ना कसलेय संकश्ट येवं दीत, कसलेय समस्या येवं दीत, कसलीय सलवणी जावं दी, कसलीय पिडा आमकां येवं दी, आमी घट रावतले हांव, आमी फातरा भशेन स्थिर उरतले हांव. खडपार बांदलेल्या घरा बरी आमी शाबीत आनी सोबीत उरतले हांव. तर असल्या स्पिरितान, असल्या सळावळेन जेजू संगी बापा संगी जिवंक प्रयत्न करयांगी. भोवन आनी भयणीनो, आयच्या किर्तनाचो श्लोक असो आसा, म्हज्या आकांताच्या वेळा सर्वेस्पराक हांवें उलो मारलो, ताणें म्हजो ताळो आयकलो. आमी हर एकले एका ना एका वेळार आकांताक सांपडटा, बरोसो सांडटा, मुखार कितें म्हूण आमकां कळीत जायना. ह्या संदर्भार जर आमचो बरोवसो देवाचेर आसा, तो खंडीत जावन आमकां राखता, सांबाळता. हो जावन आसा आमचो बरोवसो, ही जावन आसा आमची पातयणी. असली एक पातयणी आमचे थंय गूंड करून हे कीर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. म्हज्या आकांताच्या वेळा सर्वेस्पराक हांवें उलो मारलो, ताणें म्हजो ताळो आयकलो. म्हज्या आकांताच्या वेळा सर्वेस्पराक हांवें उलो मारलो, ताणें म्हजो ताळो आयकलो. हांव तुजो मोग करतां सर्वेस्परा, तूंच म्हजें बळ. सर्वेस्परूच म्हजें कडाप, म्हजें बुरूस आनी म्हजो सिडवंदार. म्हज्या आकांताच्या वेळा सर्वेस्पराक हांवें उलो मारलो, ताणें म्हजो ताळो आयकलो. म्हजो देवूस हांवें आसरो सोदून वेचें कडाप, तोच म्हजें डाल, म्हज्या स्वरक्षणाचें शीम आनी म्हजें भद्रतेचें कोटें. ताका जावं मान महिमा, कित्याक हांव ताका उलो मारिना फुडें म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतलो तो म्हाका निवारता. म्हज्या आकांताच्या वेळा सर्वेस्पराक हांवें उलो मारलो, ताणें म्हजो ताळो आयकलो. भिरांकूळ लारां म्हजे वयल्यान पाशार जालीं, उदकांतल्या आपायाच्या लारांनी म्हाका वेडो घालो. गुंडायाच्या सुळयेंत तांणी म्हाका पिचार केलो, मरणाच्या पासांत हांव सांपडलो. म्हज्या आकांताच्या वेळा सर्वेस्पराक हांवें उलो मारलो, ताणें म्हजो ताळो आयकलो. म्हज्या आकांताच्या वेळा सर्वेस्पराक हांवें उलो मारलो, कुमकेक ये म्हणून म्हज्या देवा लागीं हांवें हाक मारली. आपल्या मंदिरांतावन म्हजो ताळो ताणें आयकलो, म्हजी बोब वचून ताच्या कानान पडली. म्हज्या आकांताच्या वेळा सर्वेस्पराक हांवें उलो मारलो, ताणें म्हजो ताळो आयकलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. भोवमुगच्या इश्टनो, आमचो करेजमो आखेर जावन आयलो.
या क्रिस्माची खाणीक त्याग सॅक्रिफीस जर तुमकां एका बऱ्या उद्देशाक दान दिवंक जाय जाल्यार तुमकां एक वर्तो अवकाश आसा. ह्या पोटीची क्रिस्माची काणीक आमी मालगड्या याचकांच्या भलायकी निधीक वापरता. तुमकां कळीत आसा हर एका वर्सा ह्या कार्मेल प्रेरणा मुखांतर आमी क्रिस्मांत तशेंच बायबल डायरेक ह्या 2 तेसावां खातीर काणीक जमो करता आनी हर एका आमच्या कामांत तुमचो पाठिंबो सदांच आसा. आनी आतां ह्या क्रिस्माची काणीक त्याग सॅक्रिफीस आमच्या याजकांच्या भलायके पासत तांणी पिडेस्त पडटना तांच्या ट्रिटमेंटा खातीर उपयोग करूंक आमी ही निधी वापरता. आनी ह्या दिशेन हांवें पयलें सांगिल्लें आनी ह्या एका बऱ्या कामा खातीर सुमार 1,30,000 जमो जाल्यात येदोळ म्हणसर तुमी दाखयल्ल्या उदार मनाक देव बरें करूं म्हणटा. आनी मुखार तुमकां जे कोणें ह्या बऱ्या कामाक हात मेळोवंक चिंतला तुमकां खंडीत जावन अवकाश आसा. तुमी म्हाका संपर्क केलो जाल्यार हांव तुमकां अकाउंट डिटेल धाडून दितलो आनी तुमी पयशे थंयसर क्रेडीट करी येता. हांव फादर स्टीवन पेरेरा कर्मलीत याजक आनी म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन ब्रदर लिक्सन फिगेर्डा, अबिगेल डिसोजा US टावन, जॅनल करिसा डायस वेर्ना गोंया टावन, निशेल लुईस कुवेट टावन, संताना वेस्ली कोटियान पुणे टावन, स्टेल्ला डिसोजा बेंगलोर टावन, एल्रिक शेन मेंडोन्सा वालेन्शिया आतां दुबय टावन, SS फर्नांडीस बेल्लोर टावन, जॉयल सिक्वेरा मस्कत टावन. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादा तुमचेर आमी मागता. ते सांगता देवदीन अन्ना मारिया डिसोजा हॉस्पेट मोठबिद्री टावन हिका सर्वेस पर देव सस्नीक विशय फावो करून म्हणून आमचे मागणे. तुमकां समेस्तांक एका परबायचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोगसो.